ओके संकल्प तुम्ही हिंगा कित्याक येयलेले? बेसिकली तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जो ISLाचो जो इश्यू चल्ला गोंयभर आनी गेल्या 10 नोव्हेंबराक जेन्ना आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तेन्ना ISLाक वॉर्निंग दिल्ली कितें बाबा जो हांगलो लोकल जो गोंयकारांचो बिझनस आसा तो बिझनस गोंयकाराक दिवचो म्हणून बट तेन्ना तेंच्यांनी तेजेर लक्ष घालनासतना आमी तेज्या उपरांत तांकां प्रोटेस्ट करून दाखयलें एक्शनान दाखयलें आनी जेन्ना आमी नागोवा गेले जेन्ना तेंची बस हाडयली प्रॅक्टीस मॅचीक जे येयलेले प्लेयर्स तांकां दिवना तेन्ना बस रिटर्न धाडल्या उपरांत ते सगळे जाण आमकां मेळपाक येयले. सो तेज्या पयलीं जो आमचो सिंपल डिमांड आसलेलो तो फक्त आमचो इतलो आसलेलो की बाबा जी बसीस हांगा जी चलता प्लेयरांक लागून जे टॅक्सीस चलता जे जनरेटर हाडला हे सगळे तुमी भायरसून हाडलेले आसा गोंया भायरसून. आमी फक्त तुमचे कडेन इतले डिमांड केलेलो की बाबा हो बिझनस गोंयकारांक दिवचो म्हणून. सो त्या लेवलाचेर मागीर जेन्ना आमी तेज्या उपरांत आमी तांकां ऑफिशियली एक मेमोरंडम दिलो लेटर दिले ते आमी ISLाक दिले तेंच्या चेअरमॅनाक दिले तशेंच आमी सगळे कलेक्टराक दिले आमचे चीफ सेक्रेटरीक दिले सगळ्यांक आमी एक मेमोरंडम दिलो जो तुमचे कडेन प्रेसा कडेन पावलेलो आसा. तेज्या उपरांत हे ISLाचे जो CEO आसलेलो आनी बाकीचे तेंचे एक्झिक्युटीव डायरेक्टर आनी जो गोवाचो इन्चार्ज रिलायन्साचो आसा हे सगळे जाण आमकां मेळपाक आमच्या काँग्रेस ऑफिसान येयले आनी जेन्ना काँग्रेस ऑफिसान येयले तेन्ना आमचो CLP लिडरच्या लिडरशिपाच्या अंडर आमी ती तेंच्या वांगडा बातचीत केली आनी तेजे कडेन तेंचे कडेन डिस्कशन केलें तेंच्यांनी आमकां दाखयलें खंयची बसी तेंच्यांनी भायरसून हाडल्या खंयच्यो गाडयो भायरसून हाडल्या आनी तेन्ना सगळें लिस्ट पळयलें जाल्यार तेंच्यांनी आमी तांकां सांगलें की भायल्यो गाडयो आसा टॅक्सी त्यो आमकां नाका त्यो सगळ्यो गोंयकारांच्यो गाडयो घालूंक जाय. तेजेर ते एग्री जाले. तेज्या उपरांत बसीस जी टेम्पो ट्रॅव्हलर आसलेली ती भायली आसली तांकां सांगलें हे 4य टेम्पो ट्रॅव्हलर्स आमचे गोंयकारांचे घालूंक जाय. थंयसरूय ते एग्री जाले. जनरेटर आसा तेजेरूय एग्री जाले सेक्युरिटीचेर. सो हे सगळे ते एग्री जाल्लेले आसा कित्याक आनी तेंच्यांनी आमचे कडेन आतां आमी तेंचे कडेन डेली कॉन्टेक्टान आसा तेंच्यांनी सांगलां की जे लिस्ट आमी तांकां टॅक्सींचे दिला बसीचे दिला हे लिस्ट आमी दिवना आमी काडले आनी तांकां युनियना कडेन बसयले. जे टॅक्सी युनियन आसा गोंयचे तेंच्यांनी तांकां नांवां दिल्लीं आसा खंयची टॅक्सी घालपाची कितें घालपाचें खंयची बसीस घालपाचे हे तेंच्यांनी डिसायड केल्लेलें आसा. तेजे उपरांत जेन्ना आमी तांकां लिस्ट दिलें तांकां आमी विचारलें कितें जालें. सो तेंच्यांनी सांगलें की सद्या बॉम्बेसून ते एप्रुवल येयलेलें आसा म्हणून आनी बाय मंडे इवनिंग पर्यंत तांकां ते आमी लेटर वर्क ऑर्डर दितले म्हणून. सो तेच्या लागून आमी ओगी असलेले. सो जेन्ना तेंच्यांनी मंडे पर्यंत आमचे कडेन टायम मागलेलो आसा. सो कालूय एक मॅच जाली बांबोळे. सो थंयसर आमी कसले डिस्टर्ब करूना आनी कांय करूना प्रोटेस्ट. सो बट अचानक कितें जालें काल राती कडेन असो इन्सिडंट जालो कितें आमचे 4य जाणांच्या घरा कडेन पुलीस धाडपाक लागले. रातचे 11 उपरांत 11:30 12 पर्यंत पुलीस येवपाक लागले. वराजाच्या घरा कडेन पुलीस जीप धाडली आमकांय थंयसर पुलिसांक कडसून पळयलेले म्हाज्या घरा कडेन येयले जनाच्या घरा कडेन अमरनाथाच्या. सो अशें जालें कितें बाबा ते आमकां अरेस्ट करपाक सोदता आनी आमकां ते फोर्स करपाक लागले इन रायटींग दिया कितें तुमी डिस्टर्ब करपाना म्हणून. सो तेज्या लागून आमी आयज अपॉयंटमेंट घेवन DGPक मेळपाक येयलेले. सो आमी DGPच्या कॅबिनान गेले. पयलीं जाल्यार DGP थंय नासलो थंयसर SP आसलेलो. सो SP कडेन आमचें उलोवप जालें आनी DGPन सांगलें SPक सगळें ब्रीफ करून घे म्हणून. SPचें इतलेंच आसा रिक्वेस्ट की तो म्हणटा कितें बाबा तुमचे सगळे उलोवप जाल्लेले आसा सेटल जाल्लेले आसा जाल्यार तुमी इन रायटींग दिया म्हणटा बाबा आमकां कितें बाबा तुमी मॅचीस डिस्टर्ब करपाना म्हणून. सो आमी ताका सांगलेलें आसा बाबा हो जो इश्यू जाला तो गोंयकारांक जाला. हो एक्चुअली कोणें सॉर्ट आवट करूंक जाय आसलो गोवाचो गोंयचो जो गव्हर्मेंट आसा तेंच्यांनी करूंक जाय आसलो. कित्याक आयज जो पब्लिकाचो जो राग आसा तो राग पब्लिकाची आयज व्हायलन्स जावपाची व्हायलन्साचेर पावपाचें फक्त आमी जो इंटरफरन्स केला आनी सेटलमेंट केला तेच्या लागून आयज हो व्हायलन्स जाल्लो ना. हे काम गव्हर्मेंटाचें आसलेलें गव्हर्मेंटाचें काम आमी केल्लेलें आसा. जे काम गव्हर्मेंटान करूंक जाय आसलें ते आमी सेटल केल्लेलें आसा. हे लोकांच्या मदीं लोकांक बिझनस दिवपाचो हो काम एक्चुअली गव्हर्मेंटाचें आसलेलें CMाचें आसलेलें तांकां आफून बाबा हे सेटल करपाचें. बट आयज अशें जाल्लेलें आसा कितें सगळें सेटल जाल्या उपरांत फक्त हे प्रेशर टेक्नीक घालपाक लागून तेंच्यांनी काल पुलीस आमच्या घरा कडेन धाडले आनी आतां ते सांगता कितें बाबा तुमी इन रायटींग दिया कितें तुमी डिस्टर्ब करपाना. आमी स्ट्रेट तांकां सांगलेलें आसा आमी जो इश्यू घेतलेलो आसा तो आमच्या गोंयकारांक लागून घेतलेलो आसा. आमी तुमकां अंडरटेकींग कशें दिवपाचें ना. तुमी जाय जाल्यार आमकां अरेस्ट करा आमी रेडी आसा अरेस्ट जावपाक आनी गोंयकारांक लागून आमी एकदां न्हू दोनदां न्हू 10 फावटी अरेस्ट जावपाक सुद्दां रेडी आसा. सो तेज्या खातीर ताका सांगलां आमी इन रायटींग दिवपाना म्हणून. आनी आमी प्रेसाकूय सांगपाक सोदता की जे टायम आमी मंडे जो आमकां रिलायन्सान सांगलेलो आसा गोंयचो जो इन्चार्ज आसा रिलायन्साचो ताणें आमकां उतर दिल्लेलें आसा की बाय इवनिंग पर्यंत तुमकां सगळी वर्क ऑर्डर मेळटली म्हणून जी आमी तुमकां प्रॉमिस केल्लेलें आसा. ते पर्यंत आमी खंयसरूच ISL डिस्टर्ब करपाचें ना हें हांव ओपनली सांगता. बट आमी इन रायटींग कशें दिवपाना
आणि हे सांगपाक सोदता की बाबा दर मंडेच्या उपरांत जर तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिलेले आसा गोंयच्या लोकांक की बाबा आमी तुमकां बिझनस दितले म्हणून आनी समज ते दिना मंडेच्या उपरांत जाल्यार फुडें मागीर आमी जे एज्युकेशन करूंक जाय जे प्रोटेस्ट करूंक जाय ते आमी 100% करतले तांकां आमकां अरेस्ट करून नाल्यार कितेंय करून आमी तेंची पर्वा करपाना ओके पण आनी मागीर तेजेर तुमकां रिप्लाय कितें दिलो तुमी दिना म्हटलें म्हणून एसपीन कितें सांगलें मागीर तुमकां एसपीन आमकां सांगलेलें आसा तो PI आसा तो तुमकां अरेस्ट करतलो एनी टायम हांवें म्हणलें करूं न्ही आमकां जाता तेन्ना अरेस्ट केल्यार कांय प्रॉब्लम ना तुमचे कन्सर्न जे PI आसा ते तुमकां अरेस्ट करतले बिकॉज तांकां ऑर्डर जी येयला ती कलेक्टरा कडसून येयलेली आसा सो ते तुमकां अरेस्ट करतले आमी तांकां जाय तेन्ना आमकां अरेस्ट करून आमकां कांय प्रॉब्लम ना तुमची म्हणलें ISL ते तुमचे अग्री जाले म्हणून तुमच्या अगेन्स्ट आतां कोणी कंप्लेंट केली म्हणून तुमकां अरेस्ट करपाक आयिल्ले ना आमच्या कंप्लेंट कोणें आमच्या अगेन्स्ट कंप्लेंट केलेली ना ISLन आमी जे मेमोरंडम दिलेलो पळय ते मेमोरंडम तेंचे कडेन आतां पावलो तेच्या उपरांत आमची ISL कडेन मिटींग जाली ISLन एग्री जाले तेन्ना आमी ISLक उतर दिले आनी प्रेसाकूय सांगलेले की बाबा जेन्ना आमचे डिमांड एग्री केला गोंयकारांक बिझनस दिवपाक लागून ते एग्री जाला आनी मंडे पर्यंत टायम मागलेलो आसा ते पर्यंत आमी बाबा कसलेच प्रोटेस्ट करपाना ISLच्या अगेन्स्ट आनी तांकां डिस्टर्ब करपाना सो अचानक पुलिसांचें कितें जालां गव्हर्मेंटाचें कितें जालां खबर गव्हर्मेंटाक खंय तरी खटकलें आसतलें जे आमी करूंक शकना ते हेंच्यांनी तेंचे कडेन सेटलमेंट करून गोंयकारांक बिझनस दिला कितें कोण मागता गोरून पुलीस मागता आतां पुलीस कोणाचे अंडर होम मिनिस्टर कोण आमचो गोंयचो CM सो गोंयच्या CMन म्हाका दिसता बिंग अ होम मिनिस्टर हेंचेर प्रेशर घातलेलें आसतलें की बाबा तुमी इन रायटींग घ्या म्हणून तेंचे कडसून ते जाणा आमी इन रायटींग दिवपाना म्हणून सो ते अरेस्ट करपाक सोदतले करूनी तांकां अरेस्ट आमी गोंयकाराक लागून खबर ना आमकां खंयच्या सेक्शनाचेर करपाक सोदता ते विचारना कोणे अरेस्ट वॉरंट काडला खंयच्यान हे जालें ते म्हणटा कितें जी आमी मेमोरंडम दिल्लो आसा पळय ती कॉपी आमी कलेक्टराक दिलेली दोन्ही नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा त्या कलेक्टरांनी खंय PIक धाडलेले आसा कितें ते डिस्टर्ब करपाचे आसा सो तेंचे कडेन तांकां अरेस्ट करायला तेंचे कडसून अंडरटेकिंग घ्या कितें बाबा ते थंयसर हे करपाना डिस्टर्ब करपाना म्हणून सो मेमोरंडमाच्या कॉपीचेर तुमकां अरेस्ट करूंक ते सोदता मेमोरंडम जो आमी दिल्लो आसा तेजेर आमकां ते अरेस्ट करपाक सोदता जेन्ना आमी तांकां सांगलें बाबा ऑलरेडी जी आमचे तेजे उपरांत मिटींग जाली ISLचे दे आर एग्रीड आनी मंडे पर्यंत तेंच्यांनी आमी सगळ्यांक वर्क ऑर्डर दिता म्हणून सांगला जाल्यार हो विशय खंयसून येता काय म्हटलो आमी डिस्टर्ब करतले आतां तांकां कितें जालां हे खंय तरी काँग्रेस पार्टीक क्रेडीट मेळटलें काँग्रेस पार्टीन खंयसर तरी गोंयकारांक लागून सेटलमेंट केला झगडला म्हणून हे तेंचे कडेन म्हाका दिसता पळोवपाक जायना दिसता म्हणून म्हाका दिसता हो गव्हर्मेंट आमकां प्रेशराचेर अरेस्ट करपाक सोदता सो हांव गव्हर्मेंटाक सांगपाक सोदता एकदां न्हू दोनदां न्हू 10 फावटी तुमी अरेस्ट करा बट गोंयकारांचो इश्यू घेवन आमी फुडें वयतले आनी गोंयकारांक लागून झगडत रावतले ISLन तुमकां अजून रिटर्न दिवना ते मंडे दितले ISLन आमकां लिडर पळय एक आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसलेलो दिगंबर कामत त्यांचो CEO म्हणल्यार कंपनीचो सगळ्यांत बिगस्ट पोजिशनाचो मनीस आमच्या फुडें आसलो 3 जाण तांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह गोंयचो इन्चार्ज आसा तोवूय आसलेलो आनी तेंच्यांनी आमकां ओरली आमच्या लिडर्साच्या फुडें सांगलें लिस्ट घेतला आमचे सगळे आणि सांगले अप्रुवल जाला बॉम्बेसून बाय मंडे पर्यंत सांज पर्यंत तुम्ही रावा सांज पर्यंत तांकां वर्क ऑर्डर दितले म्हणून सांगलेले आसा जेन्ना आमी एक मनीस फुडसून आमकां रिक्वेस्ट करता या ओरली एश्युरन्स दिता जाल्यार आमकां दिसता तो आमचेर विश्वासघात करपाना सो आमी तेजेर विश्वास दवरून रावला बट पुलिसांक कितें जालां तें म्हाका खबर ना पुलिसांक खंय तरी कसलो चिमटो लागलेलो आसा या गव्हर्मेंटाक चिमटो लागलेलो या होम मिनिस्टराक हे आमकां खबर ना ओके आमी डे वन सांगला की आमी फुटबॉलाच्या अगेन्स्ट ना आमी ऑर्गनायझराच्या अगेन्स्ट ना आमी खंयच्या प्लेयराच्या अगेन्स्ट ना जावं आमी ह्या इव्हेंटाच्या अगेन्स्ट ना आमची मागणी सिंपल गोंयकारा खातीर आनी तीच मागणी घेवन आमी रस्त्यार देंवले जर आमी तुमी चिंतात गोंयकारांनो जर आमी त्या दिसा स्टेडियमाच्या भायर प्रॅक्टीस मॅच जावच्या आदी बस जर हाडूंक नासली जावं आमी थंयसर आंदोलन करूंक नासले जाल्यार आमच्या गोंयकारांक हो धंदो मेळपाचो केन्नाच मेळचो नासलो आमी आमच्या भावांक लागून आमी आमच्या गोंयकारांक लागून जेन्ना आमी आवाज काडलो तेन्ना खंय तरी हे ISLच्या मॅनेजमेंटाक आमच्या काँग्रेस ऑफिसान येवन मिटींग करची पडली म्हणजे हे दाखोवन दिता की जर गोंयकार ओगी रावलो जाल्यार दे आर रेडी टू टेक गोंयकार फॉर ग्रांटेड सो आमी ते करूंक दिवचे ना आयज जे हॅरेसमेंट आमकां चलयला आमी पुलिसांक विचारले आतां की आमचे कडेन जर तुमकां उलोवपाचें आसलें जाल्यार तुमी दिसाचे आयज आमकां फोन हाडून रातचे आमच्या घरांत हाडपाची कितें गरज ते म्हणटा आमकां तें आतांच कळ्ळें आमी लेटर दिला डे बिफोर येस्टरडे सो त्याच दिसा आपोवन हाडून बाबा आमचें इंटेन्शन कितें हें पुलिसान विचारपाची गरज आसली पुलिसान तें काम केलें ना आयज जेन्ना पुलीस दबावाचेर येयल्या तेन्ना हे पुलीस आमकां हॅरस करूंक सोदता आमी हे हॅरसमेंट उक्त्या मनान स्विकार करपाक रेडी आसा गोंयकारा खातीर आमी जेलीन वचपाक रेडी आसा तुमी कितलेय हॅरसमेंट करा पूण गोंयकारांक लागून झगडपाचें आमचें काम हें सदांच चालू उरतलें ISL
ISL फुटबॉल टुर्नामेंट जेन्ना गोंयांत जाला तेन्ना प्रत्येकदा गोंयच्या लोकांक काम मेळ्ळें आहा. ते जावं लॉजिस्टीक, ते जावं प्रोडक्शन, ते जावं मॅन पावर, जावं ते आनी कसलेय रिक्वायरमेंट, ते सगळे गोंयकारांक मेळ्ळे आसा. आनीक ह्या फावटी बी आमी तेंच केलां जे सरकारान करपाक जाय आसलें, जे सरकाराचे जबाबदार मुख्यमंत्र्यान करपाक जाय आसलें, तेजे मंत्र्यान करपाक जाय आसलें, आमदारान करपाक आसलें. ह्या लोकांची जे गोंयचे लोक जे वेंडर्स आसात, जे वेव्हारां वेगवेगळे वेव्हारां आसा ह्या इव्हेंटाच्या, त्या लोकांची बाजू हे बी करपाक कमिशन घेवचे पयलीं उलोवपाक जाय आसलें. बाबा तुम्ही जो ISL टुर्नामेंट करतात जे पळय तुमकां रिक्वायरमेंट आसा लॉजिस्टीक प्रोडक्शन एरिया त्यो सगळे तुमी गोंयकारां कडेन घेवची म्हण. पूण हे न्हिदले म्हण आमकां जागे आसा तांकां हें मुखार घेवन वयचें पडलें प्रपोजल. कित्याक हे सगळे वेव्हारां आसा तुका खबर आसा, सरकार खंयचे खंयचे वेव्हार आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, कॅन्सिला खबर आहा. कोण मायनिंगे हितूं आसा, ते काड चोरपा हितूं आसा, कोण ते बाकी म्हादय विकपा हितूं, ते सगळें तेतूंक तांकां गोंयचे कोण्णा पण गेलां. ताका आतां कोण जागे आसता न्ही, आमी सोड जावं बाकी पार्टी NGO जागे आसता ह्या लोकांनी ह्या गोंयकारांक वाचोवपा खातीर गोंय वाचोवपा खातीर मुखार सरपाचें. आनी आमी आमची तेंची जबाबदारी पळय कितें आसली आमी केलां. ती पयलें खरें आमकां क्रेडीट दिवप, ती खरें आमचे रातीन वलीस चडप न्ही, ती पयलें आमकां शाबास दिवपा आहली मुख्यमंत्र्यान. बाबा आमी न्हिदलो आसता पसून तुमी बरें काम केलें, तुमी तोखणाय करप कितें करप अशें मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगपा जालें. आनी आपूण व्हरपाक अभिनंदन करपा जालें. पूण हेणी आमकां अभिनंदन करपाक आमकां पोलीस धाडलात. आमी कितें वायट केलें? बरें तुमी पोलीस कोणाक धाडपाक, कोणाक धाडप? जे पळय तुमचे मंत्रिमंडळान पळय जे कोण आसा पळय चोरता, आतां तो एक रातचो चोरपाक आसता तेका धाडा मरे पोलीस. कोण तो गुन्हो करता ताका धाडा चोरा. आनी कोण ड्रग्स हाडून दवरतात फॅक्टरीत ताका थंय पोलीस धाडा मरे. आनी कोण इलिगल मडक घेता थंय पोलीस धाडा मरे. हांगा कोणा रे गोंयकारांक आनी गोंयची जनते राखपाक, गोंयची जे धर्तीकार तांकां राखपाक भायर सरता तांकां तूं पोलीस धाडटा. हें कितें हो गुन्हो? आमी आतां गोंयकारां खातीर आनी गोंयचे जे वेव्हारां आसा लोकां खातीर आमी कितें मागप ना? ही आमची चूक. हां आमी हें कितेंय आमी आमगे दडपशाही हाडूं कितेंय करूं, पण जे गोंयकारांक आनी कितें जाय ते मेळपा खातीर आमी सदांच गोंयकारां बरोबर आसतले. हांव आतां आमी सांगता आमीच बाकी पक्षांनी पसून हो जो रुलींग पार्टी आसा पळय, पक्ष आसा पळय तो न्हिदलो आसा. तेन्ना बाकी पक्षांनी आनी बाकी बरे बरे NGO आसा गोंयांत बरे त्या लोकांनी पसून गोंय खातीर तुमी झगडाचें, गोंयच्या गोंयकारां खातीर झगडचें आनी मुखार येवचें आनी तांकां न्याय मेळोवन दिवचो. तुमच्या घरा कडेन केन्ना पुलीस येयले राती? कितले? 11 नंतर, 11 साडे 11 नंतर येवन वयताले काय रावले भायर घरा कडेन? आयले खंय विचारपा लागले खंय आसा कित्याक. आमी मातशें बांबोळी आमच्या फ्रेंडाक एक्सिडंट जालो म्हणून आमी बांबोळी आसले आनी कांय ना. तुका फोन येवंक ना? आयल्लो हय. आमी सांगलें की बांबोळी आसात, तुमी हांव फ्रेंडाला एक्सिडंट जालो आसा, सिरियस आसा, तुमी या आनी या म्हणून. आमी कोणा गोंय लिपून नासले. दुर्दैवाची गजाल की 11:30 वर राती काल आमगेर पुलीस आयले आनी पुलीस येवन थंय म्हाका सोदपा लागले. म्हाका सोदता म्हणसर हांवें संकल्पाक फोन केलो. संकल्पागेर 5 मिनटां भितर संकल्पागेर पुलीस आयले. जनागेर आयले. आज सकाळी परत 7:30 सुमार आमगे घरा कडेन परत आयले. सो सांगपाक वायट दिसता जसो केंद्र सरकारान मोदी जसो अंबानीच्या तालार नासता थंय केंद्रात, त्याच पद्दतीन त्याच धर्तेचेर आतां हो आमचो CM आसा, हो आतां नीता अंबानी हांगा गोंयांत येवपाची आसा, ISL जावपाचें आसा. नीता अंबानी खंय त्रास जावचे न्ही, ISL बरे भशेन जावचें, ही कदाचित ही जबाबदारी मुख्यमंत्र्याचेर दिली आसतली. आनी हो आपले दबाव तंत्र वापरून हांगा पुलिसांक आमचे घरा हाडून आमकां सतोवपाचें तेणें हें चालू केलें. विशय इतकोच आशिल्लो की आमचो डिमांड आशिल्लो की कॉन्ट्रॅक्ट जे आसा ते गोंयकारांक मेळटा. आनी ते ISL ऑर्गनायझर येवन खुद्द स्वता CEO येवन ह्यो आमच्यो डिमांड मागण्यो मान्य केल्यो आनी आमकां सांगलें ओरल अश्युरन्स दिले, रिटर्न अश्युरन्स कांय दिवंक नाशिल्ले. आनी सोमार पर्यंत आमच्यो मागण्यो वर्क ऑर्डर मेळटली म्हणून आमकां अश्युरन्स दिली. त्या मेमोरंडम ताच्या पयलीं गेल्लो. ह्या मेमोरंडमाचेर आज कलेक्टरान वचून आतां हे सांगता कित्याक इन्स्ट्रक्शन हेंच्याच कडल्यान गेले आसतली की आमकां अरेस्ट करा म्हणून. अरेस्ट करा फक्त आमकां भंय दाखोवपाक जाय आनी कांय करचें न्ही. पूण एक सांगता, सोमारा जरी हे नेगार गेले उतराक ISL ऑर्गनायझर, ते जर गोंयकारांक कॉन्ट्रॅक्ट दिवपाक पावले ना, आमी तें सांगूं शकता एका कापडान बायल म्हातारी जायना. ISL मॅची ज्यो आसा मार्च पर्यंत चलपाच्यो आसा. जर सोमारा जर ते नेगार गेले, कदाचित आज हे 2-3 दीस ते बोवाळ करताले नीता अंबानी बी येवपाच्या म्हणून ते चड मातशें प्रेशर घातलें कित्याक तिका त्रास जावचो न्ही म्हणून कदाचित खुद्द CMान लक्ष घातलें आसतलें भितर. पूण ह्यो जर मागण्यो सोमार पर्यंत मान्य जायना, मार्च पर्यंत मॅची आसतल्यो हें ऑर्गनायझर लक्षांत दवरचें.